नंदिनीस नजरे एका तुमकां परत स्वागत आहे. आज हांव एक मिगेले लेकर एक स्पेशल डिश म्हणून सांगून करता आसा तोतापुरी आंबोलीचे काय रसा म्हणटा ती एकही मंगरसा या म्हणून तशी तांतू हांव युट्यूबार पळयलेले. मागीर हांव एक वेळा घरा करून पळयलें, एक अर्ध तोतापुरीचे करून पळयलें, म्हाका भारी लागलें. तुमकां मेणसूकाय पळय इश्ट आसता पळय, तांकां पळय इश्ट, म्हाका मेणसूकाय तितली इश्ट ना. जाल्यार हें एक नमुने जॅमशें जाता. तुमी ते दवरूकय ते 5 दीस दवरूकय जाता. मागीर हांवें पोळ्यांनी लावचे का हाय क्लास जाता. हाका कसकसन जेवका म्हणून हांव सांगता. हांव 2 तोतापुरी हाडयल्या, म्हळ्यार पयर हांव अर्दजी करून पळयलेले. 2 तोतापुरी सासाम करबे उडदा धाडी ते फण्णाक मेथी, मागीर ते भाजून पिठी करूंक, मागीर मिरसांगी पिट्टी, मीठ, गोड, फण्णाक तेल. आंबोली धुवन दवरले. आतां पातळ करून ताची साल काडचे. मागीर पातळ करून ते आमकां खावचे मेळटा ते तांतू तशी पातळ कुडको करचे, सण कुडको करून घालचे. आतां हांव स्ट्रेंग करता, कट करता. मस्त दाटय काडटा म्हूण ना, साल काडून जाले. आतां एक पातळ केत्तेशे करया, म्हळ्यार मस्त दाट करची नाका आनी ओग्गीच जड भितर शिकता ते. पळय तशी पातळ करून अशी कट केला. तुमकां कशी शेप जावका की तशी तुमी कट्ट करीत. अशी कसले म्हळ्यार ते कडेन ते जॅमशें जेतना मागीर ते तोंडा आमकां येवका खावच्याक जेवताना न्ही पुराय ते खावचे येयले लायक जाता, ताका अशें केला. आतां आमतू कायलींत घाम घेवन त्या बुडचीत उदक घालका, गॅस ऑन करता. कट्ट केलेले आंबोली पुराय आमतू घालता. हांव केला कुडकुची केची दाट केला वेळ जाल्ला आनी पयरें हांव केलें म्हाका मस्त थोडी जालें तें. ताचे खातीर हांव आदी 2 आंबोली फूल घाल्लेले. पयरें अर्दजी केलेलें म्हाका तें पावनी. आतां हे आंबोली आसता हे बुडचितलें उदक घालया, ते ओगी शिकता. ते 5 मिनट शिजोवका ते. हे समा बुडका इतलें उदक घालया. इतलें उदक घालया हांवें. मीठ घालया. आतां हे तुमगेल्या अंदाजेर इतल्या का कितले येता म्हण हांवें अंदाजेर घालचें. उणी जाल्यार पूण हांव पास घालयता, चड जाल्यार कसं नाही करूं जाय. हे आमशे तिकशे गोडशे जावन पळय लायक जाता. तांदूळ मस्त आसना तशें मी ते 5 मिनट शिजो हांव एक धांपून दवरता. आतां मेथी एक ड्राय रोस्ट करता, ताका तेलांनी घालूं ना, ड्राय रोस्ट करता. आणि ते चिक्की तेल आशिल्लें ते व्हड ना, ते इग्नोर करची. असं हांव ते पण्ण घालतना तें तेल एक्चुली तेला कशें आशिल्लें व्हड. त्या म्हळ्यार आतां मस्त जाल्यार हांव मिक्सीन पिठी करीत. जाल्यार मस्त ना इतलें मिक्सी पिठी करूं जायना. ताजे खातीर हांव रोस्ट करून मागीर ते दाडोच आसना, तांत फातरांनी दाड्डून पिठी करता. 1 चमची मेथी घाला. अर्द शिजला. आतां न्ही आमी गोड घालता ते म्हळ्यार सुरेका गोड घालले ते सम शिजन येतले म्हूण हांव घालनी. आतां हें अर्द शिजली न्हय आनी हाका सम गोड घालया. आतां गोड घालता हांव. गोड पिठी गोड आसल्यार पिठी गोड घालचें. मिडियल गोड हें अगदी हें करगता तशेंच जाल्यार मी ते आमकां करगत न्हय जसान करता. आनी गोड म्हळ्यार गड जेवका हें मेणसकाय पुरेस पळय तशी गड जेवका पोळ्याक जेवणा आवडटा सगळें रकयलो जालें. नाही तो इतलें सांग उंड आशिल्लो तो आशिल्लें तितलें उंड आशिल्लें. आमशे मिडशे गडशी मात आमसाण हेका ऑलरेडी आतां हें तांतू लायक करून खीर न्हू ते मेळ येता ते दवरना समा खिरो गोड ते आनी मागीर दाटय जाता. हें आतां तांबडी साण येयलें कोण बडयलो. आतां हें पिट्टी करया. मिक्सीर घालूंक म्हाका ते इतलेच पिटी जायना, कशें जाता ते तेश केलां हांवें. अशी जाला परमळ आयला मेथी पीठ अशी जाला.
1 चमची घातलेलं आहे. आता ह्यात गोड आणि तांदूळ मग करगल आहे. हक्कात पिठी केलेले मेथी पिठी ते घालतात ताका मेथीची परंबोड येतं पडा आणि मिरसांगी पिठी आता हे मस्तच ना 1 चमची घालचे आणि तितलेच पुरे घालता येते म्हणल्यार हे सुमार केला न्हू हांवें ताका पुरे घालका म्हळ्यार तिखसाणी जेवका ना आमसाणी गोडसाणी मिरसाणी मेळ्ळी तशी तिखसाणी जेवका. या आता कटकट येतच ना आनी कितें समज येता मिरसांगी पिठी आनी मेथी पिठी पुरे घालना ना सकट मेळ्ळें वो मागीर हें मागीर गेल्यार पळय ते ताका दाटसाण येता चिकेची आनी एक 5-10 मिनटां शिजत दवरता मागीर एक फण घालची ताका तितलेची हिंगड कसं नाही काम ना जाल्यार हांव तावडी हिंग सांगचें विसरली. आतां फण्ण घालतना एक हिंगा कुडकाय घालोस पळय ती अशी जाल्यार हें आतां नीव न्हू आनी काही दाट जाता हक्क एक फण घाले आतां हें गॅस बंद करता. तेल घाले सासामा करबेव उडदां आनी घाट मिरसांगी हिंगू तितली घालू आसा. तेल तापो आतां सासाम घालता उडदा दाळी घालता बरें तो तशी जाल्यार म्हाका उडदा दाळी घाट मिरसांगी आनी करबेवची गेज पिसोवन घालता तेन्ना ताजी ते फ्लेवर आनी ताची चड येता. आतां निजान ते ह्या फण्ण येता पळय आनी कितें ताजे चड जावची ताजी रुची फण्ण बल कल्याण मोशन केन्ना फण्ण बल आमगेर एकली कल्याण मावशी आमगेर मामा म्हाल भयण एकली कल्याण मावशी म्हूण आशिल्ली तिने एक अम्माले सारू अम्माल दाळी ते बरें प्रीती देवी बळें फण्ण बल देवी रांदपाक केन्ना फण्ण बल एक सारा सीट जे वेता हे सारांनी म्हणची तिने तशी म्हाका फण्ण घालता आनी तिगेर उडगासी वयच्या. आतां हक्क एक हिंग वच पळय एक व्हड कुडको घालता म्हाका ह्या समज एक भाजू सारकें फण्ण पळय इतले व्हड हिंगा कुडको घालता म्हाका. तू कोणाल तर उलयतास तू हांव तुगेलेक सांगता गट्टी उलयना हिंगा कुडको पळय ती इतले व्हड घालता आसा हांव ते हे चिकेत आनी फुलो गॅस बंद केलाय फण्ण पळय ती आतां पळय हिंग पळय कशें जाल्यार पळय ते फुल्लो न्हू या निजान दवल्यान काडका अंत घालचें वय तू हंगत गट्टी कसन म्हूण कसन उलयतास कसं करतास म्हूण गट्टी सांग. हांव आतां एक चूर टेस्ट पळयता म्हळ्यार तें हून आसा तें निवता चिके आनी चिके गट्टी जाता जामशें जाता चिक्के उदक काय चड जालें म्हगेलें जाल्यार आमकां ह्या पोळे लावच्याक ना पोळे लावच्याक जेवणाका मेणस काय म्हाका तितली इश्ट ना ह्या म्हाका लागलें हून आसा जाल्यार एक कशेंच म्हण एक लायक तुमकां टेस्ट सांगता पळय पळयतानाच अशें पळय आश येता आसा. आहा सुपर कसन लायक जाला महान तू अजी आमसाणी तोतापुरीची हां मागीर गोड फण्ण पुरे लायक जाला पुरा लायक जाला. मागीर हें आतां तुमी ह्या निवतरी एक कुपी बाटली खंयच्यान तुज्यो घाल न्हू दवरल्यार फ्रिजार दवरल्यार तुमकां कितले समय जाल्यार वायट जायना एक 15 दीस 1 म्हयनो भायर दवरल्यार डेली हून करून दवरका तें एक काम न्हू ताजे समान निवतरी फ्रिजार दवरल्यार
पोळे केल्या चटणीनी कोण करून बसता जेवणा वाटे तशीच हाय क्लासच्यात मात्र तुम्ही एक वेळा कोर पळया ती आणि म्हाका कशी जाला म्हणे सांगा ती भारी लायक गेला मात्र त्याची रेग्युलर तर साधारण वारा एकात घालताच नवा आता पळय कोद्देल आंबट सांबार हे बरें साधारण पुरो जणांक गोत्तशिल्यांची गशी हे बरें नवे नवेचे काय आयटम केल्ले रे हांव आतां ह्या वेळेर मस्त कर न्ही पयलीं गोज्जंबडे व्हरून ताका बरें लायक रेस्पॉन्स येता कमेंट येता तशी पळयतना म्हाका खुशी जाता कसं आतां तुमकां गोत्त आसलें रे म्हाका बदाय रांदप म्हाका एक्सपर्ट न्ही हांव हार्डीक गेले नंतर शिकली ताजे फुडें म्हाका रांदप वच नाशिल्लें मागीर शिकली जाल्यार म्हगेले म्हाका मागीर बारी आश्चर्य यो खंय शिकली गो तूं हें बरें म्हणून सांग सांगता आशिल्ले कडेन आम्मान हांगा आसतना तिका बेसी वेळा भात नवे नवे पळय कोर दिता यो म्हाका बरें वच ना खंय शिकली गो म्हगेली आम्मा म्हणटा आशिल्ली तशी आतांचे काही इंट्रस्ट येवन हांव युट्यूबान तांणी पळय पळयता कशें करचें म्हणून मागीर तुमकां सांगचें बेश पूण हांव एक वेळा कोर न्हू पळयतात लायक जेवका ना तशीच म्हाका आतां लायक रेस्पॉन्स येताच म्हगेले युट्यूबान तूं कमेंटय घालतास ती आनी सबस्क्रायबरी चडतास आतां कोण कर न्ही की तांणी तुमी सबस्क्रायब करून म्हाका सपोर्ट करा ती थँक्यू.